आयतारा म्हादय सायटीचेर गेल्ल्या 4 आमदारां मदीं मायकलय आशिल्लो. थंयचें काम पळोवन मायकलान WRD खात्याचेर फोग काडलो. मायकलान आदल्या बीजेपी सरकाराच्या कारभाराचेरय बाण मारलो. हे टोटल डायवर्जन ऑफ वॉटर जाल्लें. According to me what they have done, they have already completed the work. जे तांकां करपाक जाय आसलें तें तेंच्यांनी लास्ट 7 इयर्सांक म्हाका दिसता केलां. हे 7 वर्सां 8 वर्सां जालीं काम थिंगा चालू आसतलें, हो 5 वर्सां तरी तें आतांचें काम न्हू. आनी आमच्या जे हें आसले आदले WRD मिनिस्टरान तेणें व्हडलेशें कांय करपाक ना, जावंक ना तेजे कडेन की तें काम बंद करपाक. म्हणजे he did not impress much upon the advocate general who was handling this matter in the tribunal. So your own minister has not done anything? ना, आदलो उलयता. आदलोच सांगता. करूंक ना त्या खातीर काम सोंपलें न्हू तेंचें. So somebody has to be blamed. आदले जे डिपार्टमेंट आहा WRD, they have to be blamed for this. So हें म्हाका दिसता इमिडिएटली गोंय सरकारान आमी एसेंब्लीन आतां हेजेर थाराव मांडपाक जाय सारको. गोंयचे आमदार चोर कशे म्हादय सोसायटीचेर येवन गेले म्हूण कर्नाटकाचो WRD मंत्री पाटीलान आयतारच्या विजिटाचेर तोमणो मारलो. ताचेरूय मायकल उलयलो. ना ना, चोर कशे आमी कोण येवंक ना. आमी तांकां पयलें कळयल्लें, तेंच्या कलेक्टराक मॅसेज गेल्ली, आमच्या लेजिस्लेटीव डिपार्टमेंटान ऑलरेडी तांकां सांगलेलें आमी येता म्हणून. सो तेजो political comment is only because there is a election in Karnataka. So we went to see what is the real status of Mhadei river. म्हादयचे कालवे आनी उदक वळोवपाचें काम चल्लां तें पळयल्यार WRDन सुप्रीम कोर्टांत वेगळें पिटिशन घालूंक जाय आशिल्लें. मायकलाक सध्या बीजेपीचे सोडून गोवा फॉरवर्डाच्या मंत्र्यांची तोखणाय दिसता. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीष कुंकळेकार.